Hello and welcome. You're watching HCA News Bulletin with me, Steffi Rego. Let's have a look at the headlines first. One-day assembly session was held wherein the ruling and opposition benches unanimously passed the ratification on the floor of the House. Speaker of the Goa Legislative Assembly, Rajesh Patnekar, disallowed the adjournment motion moved by the opposition benches on the Mhadei water diversion project. Legislators in Goa condemned the brutal attack on JNU students on Monday. They demanded thorough inquiry into the whole episode and demanded action on the culprit. Let's have a look at the news in detail now. After the heavy noise in the one-day assembly session, opposition leaders felt disappointed as the speaker failed to discuss the Mhadei issue, which was being proposed by the opposition group. Leader of opposition Digambar Kamath said that they will seek the centre's support to address their issue at the centre with the Prime Minister Narendra Modi. Mhadeiच्या संदर्भात आमचो स्टँड क्लियर आशिल्लो. एक दिसाचे सेशन आणि म्हाका दिसता सगळ्यांचे एकमत आशिल्लें एक दिसाचे सेशन घेवचे, एक दिसाच्या सेशनात युनॅनिमस रेझोल्यूशन पास करचे आणि डायरेक्ट प्रायम मिनिस्टरा कडेन वचून डिमांड करचो. Now what you going to do? नाही आता लेट अस सी, वी विल हॅव टू टेक स्टँड नाव बिकॉज दे आर नॉट एबल टू टेक एनी डिसिजन. आणि त्यावटेन येदोरप्पा स्टेटमेंट करता आपल्याक कितले 50,000 कोटी दिवचे म्हणून आपल्याक ते खूपशी कामां करपाची आसा. Any legal measure? Everything we will explore all the possibilities. The point See, Prime Minister, center is aware of Mhadei. If you remember, that when the notification was to be issued, so now also we will take up the issue with our central leaders. We won't mind, even if calling on the Prime Minister if required, we will take our leaders and call on the Prime Minister. This is injustice. Dr. Manmohan Singh had done justice to us when the notification was issued constituting the Mhadei Tribunal. There was opposition from Karnataka government. We want to issue notification on Mhadei Tribunal. I had led an all-party delegation, if you remember, to Dr. Manmohan Singh. And Dr. Manmohan Singh promised us that within 1 month he will issue a notification. And that was issued. आमकां दिसलें की म्हादयचेर पॉलिटिक्स जावपाक जायना आनी म्हाका दिसता सगळे जाण गेल्ले ते विथ दॅट इंटेंशन दॅट एक मेसेज वचपाक जाय की ऑन म्हादय एंटायर गोवा इज वन. आमचो डिमांड आशिल्लो प्रायम मिनिस्टरा कडेन वचचें म्हणून आमी तेन्ना सगळ्यांनी डिमांड केल्लो प्रायम मिनिस्टरा कडेन वचचें. जंतर मंतर गेल्ले आमी मागीर जंतर मंतराचेर सुद्दां एजिटेशन केलें टू हायलायट द अटेंशन ऑफ प्रायम मिनिस्टर. आज दोन गोष्टी सभागृहात झाल्या. एक म्हणजे म्हादयचेर जे आमी सगळ्यांनी 10 जण आमदारांनी जे मोशन मूव केल्लें आनी हे मोशन कित्याक मूव केलें की जी म्हादय आसा ताचे 27% ऑफ द वॉटर इज ऑलरेडी डायवर्टेड टू रिवर परंपरा आनी हाका लागून जे आमच्यो नद्यो आसा त्यो आटपाक लागले. सात्रे ह्या भागांत वाळपय ह्या भागांत जर गेले आसत जाल्यार तुमकां हें दिसतलें आनी ते तुमकां थंय व्हरतले आनी तुमकां दाखोवन दितले वॉट वील बी द इफेक्ट ऑन दीस. As discussed just now with a senior person in the Legislative Assembly, Honorable Pratap Singh Rane, he says that if this is not stopped, the water will enter even in salinity. Water will enter in Mhadei. Salinity water will just forcibly enter in the river of Mhadei. You just think what will happen to the entire आमचे जे गोंयचे शेतां आसा किंवा अग्रिकल्चर आसा किंवा हॉर्टिकल्चर आसा ताची परिस्थिती कितें जातली आनी 20 वर्सां नंतर आमी खंय आसतले हें आज इमेजीन करूंक शकना. आनी त्या खातीरूच म्हादय इशू हो सगळे गोंयच्या लोकांनी घेवन वचपाचो इशू. आमी प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रत्येक तालुक्यात हो इशू घेवन वचपाचो ठरयला आनी आमी सगळे 10 जण हो इशू प्रत्येक तालुक्या लेवलार हो घेवन वता. Opposition leaders in Goa condemned the brutal attack on JNU students on Monday. They demanded thorough inquiry into the whole episode and demanded action on the culprits.
Some even went on to say that there is complete failure of law and order situation in the country and hence the students are not safe under the present government. हो प्रोटेस्ट जो आसा तो वेगवेगळ्या कारणां लागून आसा. एट दीस स्टेज म्हाका दिसता लॉ एंड ऑर्डर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो प्रत्येक भारतीय कार्यान हाजेर विचार करपाक जाय. CA आसूं किंवा इतर जी कलमां लायल्या किंवा इतर जे एक्ट लायल्या हाजेर जे बील फाटी लोकसभेन राज्यसभेत पास जालें हाजेर स्टडी करून बरोबर न्ही मारतोड जावप न्ही तेजेर चवकशी जावची कितें Statement. I still was watching the television, but I don't have any full knowledge of all the facts of this matter. I strongly condemn it. Students' Union has been the voice in years. India is the largest democracy in the world. And whether it's dissent, or difference of opinion, my thoughts, your thoughts, everything is allowed in democracy. But the way democracy is being killed today, I think it's very, I really condemn this, what is happening all around. Because students have to voice. Dissent has to be there. But violence shouldn't be there. पूण वायलंस जे येवंक लागला हांव तूं मागीर करून तातूंत भुरग्यांक जे मारप जाला आय थिंक आय कंडेम दीस इन्सिडंट्स वीच आर हॅपनिंग दीस डेज ऑफ हिटिंग स्टुडंट्स वीच शुडंट हॅव हॅपन. स्टुडंट वॉयस हॅज अ वेट एंड आय थिंक दॅट वेट. One-day assembly session was held wherein the ruling and opposition benches unanimously passed the ratification on the floor of the House. The Goa Governor addresses the House and highlighted various achievements by the ruling government. Several other bills were also passed amidst noisy scenes created by the opposition benches. Speaker of the Goa Legislative Assembly Rajesh Patnekar disallowed the adjournment motion moved by the opposition benches on the Mhadei water diversion project. The opposition benches led by leader of opposition Digambar Kamath and Goa Forward Party MLA Vijay Sardesai created noisy scenes in the House as the speaker disallowed the motion. The MLAs also shouted slogans on the floor of the House seeking to protect Mhadei from being diverted by Karnataka. पळयात एक लक्षात घ्या की म्हादय म्हाका चड लागता आनी म्हादय म्हाका चड लागता म्हणून म्हाका विश्वास मुख्यमंत्रीन आहा की आमी केंद्र सरकार कडल्यान कितें आहा तो वाट काडून घेतले. आमकां कितें जाय इतलेंच जाय की ज्युडिशियल जें कितें चल्लां जो पर्यंत तें जायना कसलोच निर्णय घेवं न्हय. पूण म्हाका मुख्यमंत्रीन ऑलरेडी कॉन्फिडन्स दिल्ले आसा की आपूण वचून थंय कितें आहा तें फॉलोअप करून योग्य तरेन फुडें. 70 त्रास कशेंच जावपाचें ना. लास्टाक म्हाका बी लोकां वांगडा रावचें पडटलें. पूण त्याच बरोबर मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान म्हाजे पूर्ण विश्वास आहा की तो योग्य ते वाट काडटले. म्हाका खबर आहा की कर्नाटका बी भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आहा, गोंयान बी भारतीय जनता पक्षाचो सरकार आहा. सेन्सिटीव इशू आहा, दोनी स्टेट्साक बॅलन्स करूंक जाय. पूण म्हाका दिसता की आमी सगळे जर एकवट रावले हांगा बेश्टे वाद करून उपयोग ना आनी ऑपोजिशन जे करूंक सोदता की प्रत्येक गोष्टीचेर हायलायट जावंक सोदता तेजे ऐवजी आमी सगळे जर एकत्र वचून आमचो विशय थंय मांडपाचो प्रयत्न केलो म्हाका दिसता की ह्याच तरेन आमी फुडें वचूंक शकता. वी शूड ओन्ली से दॅट टील द मॅटर इज डिसायडेड नॉट डिसायडेड बाय द कोर्ट्स देन नो परमिशन शूड बी गिवन एनीवेअर एल्स. पण केंद्रा कडल्यान ते लेटर्स बी वयता ते सर ते कितेंय वचूं. हांवें जें सांगलां तुमकां की आमचें धोरण अशें आसूंक जाय की जो पर्यंत ते मॅटर सबज्युडीस आसा कसलेंच लेटर वचप ना म्हणून हो म्हाका मुख्यमंत्रीन कॉन्फिडन्स दिल्ले आसा की कितेंच जावचें ना म्हणून. एंड आय हॅव फेथ इन हिम एंड बिकॉज 70 इज द हब. म्हादय म्हणटा ती 70 एंड म्हाका ते सांबाळचेच पडटलें आनी म्हाका लोकां वांगडा रावचेच पडटलें. प्रश्नच येना. आज म्हादयचेर आमी प्रस्ताव घातिल्लो आसा. म्हादय आमकां आमची आवय सारकी आनी समज नॉर्थ गोवा आनी सम ऑफ द सावथ गोवा इज डिपेंडंट ऑन म्हादय. स्पेशली ओपा वॉटर वर्क्स जो आसा तो संबंद म्हादय नदयेचेर आसा. आज जे खारें उदक मे म्हयन्यांत ओपा भितर सरता ते अप टू आमचो जो ओपा नवो पूल बांदला ताजे मुखार सादारण 50 मिटर पर्यंत भितर येता. ही म्हादय जर बंद जाली आसत जाल्यार हें उदक ज्या कडेन आमी आमचें पंपींग स्टेशन आसा ओपा वॉटर वर्क्साक थंय पर्यंत उदक येतलें. आनी जें फिल्टर उदक आमी समज फोंडा तालुका आनी तिसवाडी तालुका आनी सम पार्ट्स ऑफ द अदर तालुकात आमी जें सप्लाय करता तें आमकां बंद करचें पडटलें. आनी त्या खातीरूच हे म्हादय खातीर प्राणपणान प्रत्येकान लढप हाचो अर्थ जीव दिवप न्हय. प्राणपणान प्रत्येकान लढप हे प्रत्येक गोंयकाराचें कर्तव्य आसा आनी त्या कर्तव्याच्या भावनेंतल्यान हांव संबंद गोंयच्या जनते कडेन मागता की तांणी हें कर्तव्य बजोवपाक मुखार सरचें.
अडजर्नमेंट मोशनाक सपोर्ट करतले तुम्ही आम्ही स्वतः मांडलं ते प्रश्नूच ना आम्ही मांडलं ते 1/6 मेजॉरिटी जाय म्हणटा तर कितें कशें म्हणटा 1/6 1/6 मेजॉरिटी आमची जाली आम्ही जवळजवळ ते 5 आणि आम्ही जवळजवळ 6 जाण सगळ्यांनी साईन मारिल्ले. Let's take a short break. We'll be back soon. Please stay tuned. Welcome back. Chief Minister Pramod Sawant, in the presence of Power Minister Nilesh Kabral, launched the digitalized marriage records from 1914 to 1970 on Goa online portal. Sawant said that this facility will enable the Goans to get their marriage certificate directly from the website instead of coming to the office to get it. While Nilesh Kabral said that in due course of time, the online marriage certificate will also be made certified. डिपार्टमेंट अंडर लॉ मिनिस्ट्रीन केल्लें आसा. म्हाका दिसता गोंयान कायदो जालो 1940च्यान 1914 मॅरेज रजिस्ट्रेशन जाता. देशांतले युनिफॉर्म सिव्हिल कोड हे म्हाका दिसता गोंयानूच आसा, बाकीचे देशान करूंक सोदता, पूण गोंयान 1914 आज पासून ते युनिफॉर्म सिव्हिल कोडाचे माध्यमांतून चलता. आतां इशू कितें आशिल्लो की जी सर्टिफिकेट जी मॅरेज सर्टिफिकेट जे इतली वर्साच्यो आशिल्ल्यो ते लोकांक मेळनाशिल्ल्यो. आता आज ऑनरेबल CMान इंटिग्रेशन केला गोवा ऑनलायन सर्विसीसचेर ते आमकां मेळोंक शकता आनी हे सगळे तालुकांनी आमकां मेळटले. आज इशू कितें आहा, ऑलमोस्ट 12,000 लग्नां 12,000 मॅरेजीस ऑन एवरेज फॉर लास्ट 3 years पर इयर जाता. सो इतल्या लोकांक हे सर्टिफिकेट मेळपाक जाय. मॅरेज म्हणटा सगळ्यांक खबर आहा 21 वर्सां जातरी आमची लग्न जावंक शकता आनी 18 ते 21 वर्सां वी रिक्वायर द कन्सेंट ऑफ द पेरंट्स. आता ई मॅरेज रिकॉर्ड हे स्कॅन करपाक 2010 पृथ्वी सर्विसीस प्रायवेट लिमिटेडान अवॉर्ड केल्ले. आज आमी 2019 पावले. हो इशू लोकांक इतलो त्रास जावपाक लागलो की हे सर्टिफिकेट मेळना जालें. ऑनरेबल CMान इन्स्ट्रक्शन दिवन आमी इंटरव्हीन करून जे कोर्टांतले मॅटर आशिल्ले ते रिजॉल्व केले आनी रिजॉल्व करतरी आज सक्सेसफुली ऑनरेबल CM आनी आमी हे ऑलमोस्ट 8,60,000 पेजीस हॅव बीन स्कॅन्ड एंड वी आर पुटिंग them online for 2014 to 2010. 2010 to 19 we will also take it up and we will also scan over a period of next 2-3 months and put it up online. ह्या हांव कितें सांगूंक सोदता, ज्यो गोश्टी लोकांक डिफिकल्टी आशिल्ल्यो आज ऑनरेबल CMाच्या गायडन्सा अंडर आमी ते केल्ले आसा. GL गोवा इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड आनी आमकां हेल्प करून GL सर्विसेसचे केल्ले आसा. आता ही जर रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट कशी वचपाक जाय, www.goaonline.government.gov.in तेजेर तुवें पयलीं बेजीक इन्फॉर्मेशन घालूंक पडटलें आनी मागीर सक्सेसफूल रजिस्ट्रेशन जातरी ते तुका कितें डॉक्युमेंट जाय 1914 to 20 हो डॉक्युमेंट तुका सर्च करूंक मेळटले बाय पुटिंग द नेम ऑफ द पर्सन, द ब्रायड ऑर द ब्रायडग्रूम. ह्यो गोश्टी म्हाका दिसता जे आमी आज केल्ल्यो आसा गोंयान खूब वर्सां पयलीं जावपाक जाय आशिल्ले. अंडर डायनेमीक रजिस्ट्रेशन आतां आमी जे आज केल्ले आसा 2 गोश्टी केल्ल्यो आसा. तुजी सर्टिफिकेट तुमकां रोखडीच मेळटली. सर्टिफायड कॉपी जाय जाल्यार आमच्या ऑफिसान येवंक पडटलें, पूण थोड्या दिसांनी CMाच्या डायरेक्शनान आमी सर्टिफायड कॉपी डिजिटली सायन आमी दिवपाचें प्रोविजन म्हाका दिसता आनीक 2 म्हयन्या पयलीं हें जातलें. म्हणजे आमची आनी ऑफिसान सर्टिफायड कॉपी येवपाची गरज ना. एक नॉमिनल फी ऑनलायन 25 रुपया 30 रुपया जे ऑनरेबल CM सांगता ते भरतले आनी सर्टिफायड कॉपी मेळटली. आतां तुका व्यू जर करता, व्यू करून तुका डावनलोड करूंक जाता, कांय इशू ना, पूण ती सर्टिफायड आसची ना. पूण सर्टिफायड कॉपी आमी आनीक 2 म्हयन्या भितर ही सर्टिफायड कॉपी आमी करून दिवपाचो प्रयत्न करता. ऑनलाइन मॅरेज सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन ह्या फंक्शनाक म्हज्या बरोबर मिनिस्टर फॉर लॉ मिनिस्टर निलेश काब्राल and all the dignitaries on dais of the dais. First of all, I'll congratulate for the Minister Mr. Nilesh Kabral and his entire team along with the GL. I think this is a great achievement in the state of the Goa. आम्ही जर पळयत भारताच्या इतिहासातली सगळ्यात व्हडली गजाल ही आसूं शकता. 1914 ज्यांचे रजिस्ट्रेशन मॅरेज गोंयान जालां ताची सर्टिफिकेट ऑनलायन मेळप ही भारताच्या इतिहासातली सगळी व्हडली गजाल आसा. आमी जेन्ना म्हणटा विथ इन युनिफॉर्म सिवील कोडच्या अंडर आमी मॅरेज रजिस्ट्रेशन गोंयांत करून घेताले. म्हाका दिसना
I want to find out, is it in other state this type of registration is doing or not, I don't know. But म्हाका दिसना की जायनाशिल्लें अशा पद्दतीचें रजिस्ट्रेशन हे पोर्तुगीज रेजिमान फक्त गोंयांत जातालें आनी तो रिकॉर्ड मेंटेन करून आतां तांची सर्टिफिकेट दिवप खरोखरूच दिस इज एन अचिवमेंट by the law department, by our notary services आणि GL registration department. हांच्यांनी सगळ्यांनी मेळून ताची पुराय टीम मेळून जें काम केलां म्हणजे 1914 पासून तो टील डेट हें खरोखरूच खूब मोठें काम आसा आनी आयच्या ह्या सुवाळ्यांत तांच्यांनी उक्तावण म्हाजे हस्ते केलें. हांव तांच्यांनी केल्ल्या ह्या सर्विसीस बद्दल आमी म्हणटा की बरेचशे जाण व्हडलें काम केल्या उपरांत लोकांक तें काम कितें हें कळना. आमी जेन्ना म्हणटा इट इज एन इजी टू पीपल एसेसेबल गव्हर्मेंट. दीस इज एक्चुअली एसेसेबल गव्हर्मेंट. सर्विसीस ज्यो आसा त्यो लोकां पर्यंत इजी करून दिवप, एसेसेबल करून दिवप. दिस टायप ऑफ इनिशिएटिव्स हॅव टेकन बाय आवर मिनिस्टर. A carcass of a tiger was found deep inside the forest of the Western Ghats in the Mhadei Wildlife Sanctuary in Goa, prompting a probe by the Forest Department. Forest official team has already begun the investigation and the report is expected only after the post-mortem, while sources have revealed that the tiger could have been poisoned to death. वस्तीपासून जवळ तो 1.5 किलोमीटर अंतराचेर आसा आणि जी थंय सिद्ध्याची गुंफा आसा तेच्यापासूनय तो तितल्याच अंतराचेर आसा आणि थंयसर पाण्याचो स्रोत आसा आणि वाघ ह्या पाण्याच्या खातीर थंय येत आसलो आणि बहुधा एकंदर थंय जर चित्र पळयलां थंय कांय रक्ताचे डागय आसा. तेचे वयल्यान कळटा की कसले तरी जनावर जे आसा ते मारलेले आसा. हेच्या पयलीं एक गाय आणि एक म्हस एका धनगर समाजाच्या कुटुंबाची त्यांच्या जगण्याचा आधार असली ती वाघान मारलेली. खरें म्हणजे त्याच्या उपरांत ह्या संदर्भान दक्ष जावन उपाययोजना म्हणजे येवचपाक जाय आसली ती उपाययोजना जाल्ली ना आणि ताका लागून अशा प्रकारच्यो दुर्घटना ज्यो आसा ह्यो वेगवेगळ्या वाठारांत भारतांत घडटात. उलो 70तल्या म्हादय अभयारण्यान जी आयज दुर्घटना घडलेली आसा ती म्हणजे पट्टेरी वाघाची जो मृत्यू जाल्लो आसा हो करूण मृत्यू आसा आणि तो नर वाघ जो आसा तो मेल्लो आसा. एकंदर जवळ जवळ 3 ते 4 वर्सांचो हो वाघ आसपाक शकता आणि तेचे जो मृतदेह मेळ्ळेलो आसा तो पूर्णपणे कुजलेल्या अवस्थेन आसा आणि ताका लागून त्याच्या मृत्यूचे कारण जे आसा हे कारण निश्चित करपा खातीर शव विच्छेदन जावपाची गरज आसा. एकंदर त्या वाघाची परिस्थिती पळयली जाल्यार कळटा की 8 दीस जाले आसताले तो मरून आणि बहुधा ताका विष बाधा जावन तो मेल्लो आसपाक जाय. म्हणजे कोणी तरी विष घातला आसूंक जाय किंवा आणखी कसल्या तरी कारणान त्याचो मृत्यू जाल्लो आसूंक शकता. हो जो वाघ आसा हो त्या परिसराची शान आसा आणि एकंदर ह्या परिसरान वाघ आसा हे ह्याच्या पयलीं वन खात्याक कळ्ळालें. 70तल्या म्हादय अभयारण्यान जवळ जवळ 5 वाघांचें वास्तव्य आसा. ही गजाल जी आसा ही 2 वर्सां पयलीं स्पश्ट जाल्ली आसली परंतु त्या खातीर वन खात्यान जे पथक नियुक्त करपाक जाय व्याघ्र संवर्धना खातीर ते केल्ले ना. ये तो कल शाम को पता चला हम लोगों को और बहुत ही दुख का विषय है क्योंकि टाइगर एक बहुत इम्पोर्टेंट एनिमल है किसी भी फॉरेस्ट इकोसिस्टम का और टाइगर का डेथ अगर हुआ है तो निश्चित रूप से बड़ी दुख की बात है हम लोगों के लिए. और अभी जो हमारे स्टाफ हैं पोस्टमार्टम और दूसरी फॉर्मेलिटीज़ कर रहे हैं. बट अभी हम लोगों ने कई सारी टीमें बनाकर आपके सामने ही देखा होगा हमने अलग अलग एरिया को कॉम्बिंग करने के लिए भेजा है. आसपास के 1-2 किलोमीटर में और भी एविडेंस देखने की कोशिश करेंगे और रीज़न जानने की कोशिश करेंगे. और जब तक पोस्टमार्टम का रिपोर्ट जो फॉरेंसिक लेबोरेटरी में भेजे जाएंगे पोस्टमार्टम के बाद और तभी पता चल पाएगा कि एग्जैक्ट रीज़न क्या है. उसके बिना बताना बड़ा मुश्किल है बिकॉज़ ये जो टाइगर की बॉडी हम लोग को मिली है ये 4-5 दिन ओल्ड लग रही है कम से कम. तो काफ़ी प्यूट्रीफाइड हो गई है और उसमें एविडेंसेस ज़्यादा देखने से नहीं पता चल रहा है. सो अभी इन्वेस्टिगेशन आफ्टर पोस्टमार्टम यू विल टेक यस इन्वेस्टिगेशन इज़ ऑलरेडी ऑन. नंद कुमार परब जो हमारे असिस्टेंट कंजर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट हैं उनको इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर बनाया गया है और वो इन्वेस्टिगेशन कल से ही शुरू हो गई है डिफरेंट इंटेलिजेंस सोर्सेज से इनडायरेक्ट और डायरेक्ट एविडेंसेस से. तो वो काम चल रहा है और अभी हम लोग ये पोस्टमार्टम और ये इसको दफनाने के बाद और भी जो प्रक्रिया और भी इंटेंसीफाई कर देंगे. फिर हम इंटरोगेट भी करेंगे आसपास के लोगों को
कि क्या कारण हो सकता है, क्या एविडेंसेस हैं, क्योंकि अभी हमारे पास कुछ भी क्लू नहीं है कि इसका डेथ क्यों हुआ. टायगराची दोन विशय आयले. आयज सकाळी न्यूज आयल्या, हांव काल प्रिंसिपल चीफ कॉन्झर्वेटर तो ट्रान्झिटरी टायगर तो गोंयान टायगर म्हणटा ते ब्रह्म आहा, गोंयान टायगर बी काय ना. वाघाचे फोटो हांवूच मारता, तुमी कोण फेसबुकार पळयल्यार चडान चड नेचर लवर म्हणटा ते हांव. पूण ते कितें आहा ते केंद्र सरकारान टीम धाडून ते बोन्स आनी ते बॉडी आनी ते सगळे ते हे करून देर इज अ इन्स्टिट्यूट वे दे चेक for poisoning and other things, so they will check what it is. I don't think we should jump to a conclusion unless we get the reports. Nobody can predict that what is the reason for which the tiger has died unless the report comes from that institute where these tests have to be conducted, and there's a specific institute where it has to go. So let it come, then we will take. Sir, बरी करपाक काय केले? सो मातयेचो तेजेर पयलो फोटो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान उत्तर दिवंक जाय. तुमी म्हणटा हांव खंय पावला थंय, म्हाज्याच मतदारसंघान गोळाली हो विशय घडला, पूण कित्याक की हांव थंय वचूंक ना, कित्याक ही सेन्सिटीव मॅटर्स आनी हे हायली कोणी जर थंय इनवॉल्व आहा क्रिमिनली ओरिएंटेड, फाल्यां ही कॅन गो टू जेल. So let the report come and let the principal conservator of forest submit a report to the government along with the tests conducted in that institute. AAP convener Elvis Gomes said that the party will fight elections solely on the plank of top-notch performance by the AAP government, which has won accolades not only in India but internationally too. Gomes said that Aam Aadmi Party's work speaks more. People have got value for their taxes paid. Every promise in the manifesto of 2015 has been fulfilled. दिल्लीचेर चड भर पडला. फाटल्या दिसांनी काय एक विचार सगळेकडे सर्क्युलेट जातालो फेसबुकाचेर आनी वॉट्सॅपाचेर की दिल्लीक इलेक्शन जायत जाल्यार आम आदमी पार्टी फाटले भशेनूच पूर्ण बहुमतान येतली म्हणून, आनी बीजेपीक ते 3 सीट मेळयले, ते मेळटले वो ना हो प्रश्न उपस्थित जातालो. 7 मुखेलमंत्र्यांची नांवां घेतलेली आतां निमणे अशें उलयतात की 7 मुखेलमंत्री बाबा नांवां ती नाका, प्रधानमंत्र्याच्या नांवान ते इलेक्शन लडयतले दिल्लीक. सो आम आदमी पक्षाचें सरकार दिल्लीक कार्यक्षम ना. आणि काल जी हिंसा थंय घडोवन हाडली, थंय मागीर केजरीवालान येवचो, तो येतकूच मागीर ही हॅज कम टू इनसायड द स्टुडंट्स इन द युनिवर्सिटी ऑर द JNU कॉम्प्लेक्स अशें म्हणून ताजेर मागीर FIR घालप, ताका अरेस्ट करप आनी मागीर सांगप द एटमॉस्फियर इज नॉट कंड्युसिव, नॉट प्रॉपर टू कंडक्ट इलेक्शन इन दिल्ली, आनी मागीर राष्ट्रपती राजवट लावप, राष्ट्रपती आसात शिक्को मारपाक. हें सद्या सगळ्या देशान तांचें चल्लां. सत्ते शिवाय रावंक शकना आनी सत्ता मेळोवपाक कसलीय कांडां करपाक हें सरकार तयार आसा. RTI activist and social worker Rajan Ghate has written a letter to Prime Minister Narendra Modi and Chief Minister Pramod Sawant demanding that 1 kilometer area from the boundary of the Western Ghats be declared as environmentally sensitive zone so that Karnataka will face hurdle in obtaining permission for its dams from the Central Wildlife Board. प्रायम मिनिस्टर सांगूंक सोदता की तुमी गोवा आणि कर्नाटका हे दोन तुमचे भाव कशे बंधू कशे आमी आसा, आणि त्या खातीर खरें म्हणटा प्रायम मिनिस्टरान म्हणटा ते जाता इतले लक्ष घालूंक जाय भितर, आणि जे समजूंक जाय की ही जी म्हादई जी आसा ती म्हादई फक्त आमकां गोंयकारा खातीर 50% पॉप्युलेशनाच्या वयर आमकां गरज आसा ती खरें म्हटल्यार. कारण कर्नाटकान 20 मेजर रिवर्स आसा, 100 मायनर रिवर आसा फक्त, आणि गोंया कडेन फक्त एकूच म्हणटा ती म्हादय, आणि म्हादय न जाल्यार मागीर तर आमचे गोंय काबार जातले. हें खरें म्हटल्यार प्रायम मिनिस्टरान लक्ष दिवंक जाय आसलें, आणि ह्या दोन्ही कर्नाटका आणि भावा सारखे तांकां ट्रिटमेंट दिवन खरें म्हणल्यार प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाय आसलो. आणि हो प्रॉब्लेम जाता इतलो बेगिनान ताणें सॉल्व करपाचो ह्या खातीर हांवें एक पत्र प्रायम मिनिस्टराक बरयलां, आणि तशेंच हांवें अपील केलां सगळ्या गोंयकारांक की तुमचो जे कितें मुद्दे आसा ते सगळ्या 15 लाख लोकां कडेन मागता तुमी अशें पत्र बरया प्रायम मिनिस्टराक, जेणे करून प्रायम मिनिस्टराक कळोवंक जाय की बाबा हो सेन्सिटीव विशय आसा, आणि खरो म्हटल्यार हितून राजकारण करपाचें ना. जावडेकरान जशें राजकारण केलां तशें राजकारण कोणें करपाचें ना. ह्या खातीर हांव मागता सगळे कडेन हात जोडून मागता की तुमी सगळ्यांनी पत्र बरया, जेणे करून प्रायम मिनिस्टराक कळोनी बाबा हो सेन्सिटीव विशय आहा, आणि हो ड्रिंकींग उदकाचो आमकां खरंच पिवपाच्या उदकाचो आमकां गरज जावन आसा, आणि गोंयकारांक गरज जावन आसा एनवायरमेंटा खातीर. आणि लोकांचे बरयले आहा त्या चीफ मिनिस्टराक, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक तांकां सांगलां की हांवें की वेस्टर्न घाट्स जे आमचे आसा 1 किलोमिटर टू वेस्टर्न घाट्स बाउंड्री कडसून 1 किलोमिटर जे आसा एनवायरमेंटली सेन्सिटीव झोन करा. कारण हें हांव सांगिना, ऑलरेडी इंडिया गव्हर्मेंटान प्रपोज केल्लो आसा,
आणि रिक्वेस्ट केलो गोवा गव्हर्मेंटाक की तुम्ही डिक्लेअर करा SCZ ESZ एनवायरमेंटली सेन्सिटिव्ह झोन हे करा, जेणे करून हे हडल जे आसा कर्नाटकाचे गव्हर्मेंट जे तांकां परमिशन जे मेळटले ते वायल्ड लायफ बोर्डा कडसून ते मेळचे ना. ह्या खातीरूच हांव गोवा गव्हर्मेंटाक सांगूंक सोदता जाता इतले बेगीना ESZ तुमी लागू करचो आनी जेणे करून हे आमची सुटाव जातलो. दुसरी गोष्ट म्हणजे वॉटर पॉलिसी जी आसा ती वॉटर पॉलिसी जाता इतले बेगीना गव्हर्मेंटान डिक्लेअर करपाची आनी हे जर करीत जाल्यार कळसा मनगडा प्रोजेक्ट जो आसा तो गव्हर्मेंटाक गोवा गव्हर्मेंटा खातीर भरपूर हेल्पफूल जातलो. Video journalist Prakash Gadekar from MAPSA for HCN. AAP convener Elvis Gomes said that the attack on students is an attack on the future of India itself, as students are the future who needs to have a free and fair environment for pursuing their education. AAP in Goa has condemned the brutal attack on JNU students and said that the youth live in the fear in this whole country. जवाहरलाल नेहरू युनिव्हर्सिटी दिल्ली JNU म्हणटात त्या युनिव्हर्सिटीन काल जें घडलां दॅट इज हायली डिप्लोरेबल. म्हणजे ह्या देशाक एक लजेन घालपाची कशी गोष्ट जाल्ली आसा ही. काळोखानूच चलता अशें दिसता BJPच्या राज्यान. BJPचे सरकाराय काळोखान घडटा, MLA ओडपाचेंय काम काळोखान जाता आनी काल जें जालें तेंय काळोखान. लायट बंद करप, तोंडार मास्क घालप, हातान दांडये, कोणाच्या हातान हे हातोडी मोर्तेल सुद्धा दिसला, कोण म्हणटा एसीड सुद्धा घेवन आयिल्ले आनी अशें करून तेंचे युनिव्हर्सिटीच्या कॅम्पसान हॉस्टेलान घुसून भुरग्यांक मारप आनी टिचरांक मारप हें खंयच्या देशान सोंपता तें आमकां जाल्यार कळना. भुरगीं देशाचो फुडार म्हणटात आनी देशाचो फुडार भुरग्यांचेर आसा जाल्यार हो फुडार आमी ह्या भुरग्यांक दिता असो मार घालून. आनी हाजेर प्रायम मिनिस्टरूय कांय उलयना, होम मिनिस्टर कांय उलयना, कोणूच उलयना. गोंयांत तरी ह्या सगळें सरकार जें आसा तांकां कोणाक पडलेलेंच ना. आता परत हो प्रश्न येता, BJPचे सरकार उबें दवरपाक मेळयो ज्यो लायल्या काँग्रेसीच्या धाडून आज जबाबदारी तांची परत येता हांगा. ही सरकारां आमकां कित्याक जाय असली जे आमच्याच भुरग्यांचेर आक्रमण करून मार घालून तांकां पिडापीड दिवन कसलो फुडार दितले हें जाल्यार आम आदमी पार्टी कळना. आम आदमी पार्टी डिप्लोर्स वॉट हॅज हॅपन्ड yesterday in the JNU. MMC union leader Keshav Prabhu, along with the contract workers working at the garbage dump, has demanded to regularize their services. The delegation met the chairperson and demanded to send the file to Chief Minister Pramod Sawant in order to get their services regularized. आज मीटिंग काय होणार? मीटिंग म्हणजे आमची फक्त रुटीन मीटिंग. गेल्या वर्षाच्या चालू असा गव्हर्मेंट चालू असा. हांव तुका सांगूंक शकना डेट. 12 वर्सां 10 वर्सां BBC स्पेशली ते आतां आमी सॉर्ट आउट केल्ले आसा हांव आनी चॅरपर्सन पसून. सो प्रॉब्लेम आतां CR आनी कितें जावपाचें आसा आनी इट विल बी डन जातलें. रेल्वेचो इश्यू एक्चुअली CM कडेन आसा आनी ताणें ते ऑलरेडी डिटेल्स मागयल्या 12 वर्सां 10 वर्सां 8 वर्सां आनी 5 वर्सां. तेजी मिटींग मोस्टली ह्या फुडल्या कमी आसली. Video journalist Prakash Gadekar from MAPSA for HCN. Before we come to an end of this news bulletin, let's have a look at the headlines once again. One-day assembly session was held wherein the ruling and opposition benches unanimously passed the ratification on the floor of the House. Speaker of the Goa Legislative Assembly Rajesh Patnekar disallowed the adjournment motion moved by the opposition benches on the Mhadei water diversion project. Legislators in Goa condemned the brutal attack on JNU students on Monday. They demanded thorough inquiry into the whole episode and demanded action on the culprit. That's all we have for now. For more news and entertainment, keep watching HCN. Till then, take care and goodbye.